म्हजें नांव क्लॅरिस रॉयसी लोबो आनी हांव पवित्र कळसावडयेची। मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये। हांव कोर मोरये कुरपेन भरलेले, हांव कोर मोरये कुरपेन भरलेले, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये। जिणेच्या कश्टा वेळार म्हाका सांबाळ धरले माय, कश्टांनी अनवरांनी म्हाका विंगेन धरले माय, कैदींत आसतना म्हाका धाडसाली तूं, दुखींत आसतना म्हाका पोटलून धरली तूं, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये।